सांगे पालिकेची खाशेली बसकेत अराजक वातावरण दिसून आले। फाटले 4 महिने कसलीच बसका जावना असो आरोप करून 7 नगरसेवकांनी बसकेतल्यान भायर सरले। फाटल्या 4 महिन्यासावन कसलीच सार्वत्रिक बसका जावना, अर्थसंकल्पीय बसका जावना असे नगरसेवकांनी सांगले। अशा परिस्थितीत खाशेली बसका आपोवप हो नेमाड आसा असो आरोप तांणी केला। की 3 महिने झाले ऑर्डिनरी मिटींग घेवन कायद्यान 3 महिन्यांची ऑर्डिनरी मिटींग घेवची म्हूण आसता आनी ती मिटींगेक फाटली रेजोल्युशन कितें गायलां तें कन्फर्मेशन जाता 3 म्हयन्यान। म्हज्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट कामाचें हांवें ते वॉर्डान ते मिटींगेक गायल्लें ऑर्डिनरी मिटींगेक। हे मिटींगेक घालून कन्फर्मेशनाचे लोक मागून येले जाल्यार ना कन्फर्मेशन जालें ना म्हूण लोकांक आमगेलें तें डेव्हलपमेंटाचें रेजोल्युशन दिवपाक ती दिना। म्हणून त्या मुद्दे हांवें ताका 20 दीस पयलीं सांगलें बाय तूं रेजोल्युशन केन्ना घेता, ऑर्डिनरी मिटींग केन्ना घेता, ना बजेटा पयलीं घेता आनी मागीर ती घेता हें सांगून 20 दीस जाले। टील टुडे तेणें मिटींग घेतली ना। तेणें मिटींग घेतली ना म्हणटकूच सडनली काल आमकां लेटर येयलें स्पेशल मिटींग आसा म्हूण आनी एकूच पॉयंट, तो पॉयंट म्हणल्यार बाजाराचो फेस्ताचो टोल टॅक्स। हे मिटींगेचो तेणें मिटींग काडली स्पेशल मिटींग। मागीर आमी सगळीं कावन्सिलर मिटींगेक येयले। मिटींगेक तो डिस्कस जाचे न्हू पयलीं आमी विचारलें तुवें ही मिटींग घेवपाक कारण कितें स्पेशल मिटींग जाल्यार हे स्पेशल मिटींगेक हो पॉयंट तूं आमगेल्या बजेट मिटींगे हाड जो टोल टॅक्साचो आनी जायना जाल्यार ऑर्डिनरी मिटींगे हो पॉयंट हाड आनी तेन्ना आमी डिस्कस करुया म्हूण सगळो पॉयंट कितें आसा तो। ती तुम कोण न्हू म्हणपा लागली म्हूण म्हाका। मागीर म्हाका जेन्ना कोण न्हू म्हणटकूच हांवें तें म्हणलें म्हूण तूं कोण न्हू म्हण आमकां सांगपाक, तूं आमकां सांगपाक कोण आमी बेश्टी लँग्वेज मेळत तशें करून लँग्वेज उलयलें ना। तूं कोण न्हू इतो कितें जाल्यार गोड गमला आसा देखून ही स्पेशल मिटींग घेवन हें म्हणल्यार टोल टॅक्साक घेवपाक सोदता जाल्यार तूं सांग्या वयलें लोकांचें बजेट आसा तें सांग्या म्युन्सिपालिटीचें बजेट आसा तें कित्याक टेबलार हाडना, ती कित्याक मिटींग घेयना, सोडून ऑर्डिनरी मिटींग कन्फर्मेशन कित्याक करना, लोकांचे डेव्हलपमेंट वर्काक तें कन्फर्मेशन आसतना ह्या मुद्द्याचेर डिस्कस जातकूच आमी 7 कावन्सिलर जे आमचे बराबर आसात तेणी आयज ही मिटींग बॉयकआउट केली आनी आमी दाखोवन दिलें आमचे भितर रिपोर्ट कितें म्हणटा तो। 17 नोव्हेंबराक एक मिटींग जाल्ली मागीर कन्फर्मेशना खातीर 6 फेब्रुवारी एक लेटर केल्लें चेअरपर्सनाक की तें आमगे कन्फर्मेशन जाय म्हणून आनी ते निग्लेक्ट केलें। मागे जे लेटर आहा तेगे निग्लेक्ट केलें ते आनी म्हाका दिसता ते आमगे एक पॉयंट आशिल्लें बिलाचें फूल इयराची बील आमी मागलेलें ते खातीर ते डिले करता म्हाका अशें दिसता कित्या खातीर म्हणल्यार बील जे पास करता विदावट स्टँडींग कमिटी जे इल्लिगल चलता हिंगा स्टँडींग कमिटी कंटिन्यू चलता विदावट इलेक्शन अशें कंटिन्यू चलपा जायना। तेय हांव लेटर केल्ले आहा 2 फाटी तेगेले म्हाका रिप्लाय येवना। म्युन्सिपालिटी हॅज बिकम अ हेडलेस चिकन हांव कित्याक म्हणटा प्राय सांगेच्या म्युन्सिपालिटीची स्पेशल मिटींग आसली आनी स्पेशल मिटींगेत पॉयंट आशिल्लो टोल टॅक्साचो। आमच्या वाड्याच्या लोकांचे पॉयंट आमी घेतिल्ले आहा ते कन्फर्मेशनाक घेवपाक जाय। आनी 1 म्हयन्या भितर इलेक्शन जातली तेन्ना आमी इलेक्शनाक वयतले तेन्ना लोकांची कामां पेंडींग आहा। आमी निवडून हाडलेले कावन्सिलर आनी वी आर परफॉर्मिंग कावन्सिलर। तुमी आमच्या तिगायच्या वाड्यार वचून विचारपाक शकता आमी ह्या म्युन्सिपालिटीन वारंवार अवेलेबल आहा आनी लोकां खातीर आमी दीस रात काम करता। कोणूच म्हणपाना आमी काम करना म्हणून, पूण जेन्ना आमी आमच्या लोकांची कामां खातीर झगडटा आनी ऑर्डिनरी मिटींग काड म्हणटा आमकां कन्फर्मेशन आनी रेजोल्युशन जाय म्हणटा ताणें लेटर केल्लें इन रिटर्न म्युन्सिपालिटी मिटींग घे म्हणून ताणें ताका येवन ओरली सांगलेलें आहा। हांवें ग्रुपान आमच्या कावन्सिलाचो ग्रुप आसा तातूंत मेसेज घातली टायप करून डियर चेअरपर्सन म्हणून रेस्पेक्टान सांगलेलें आहा। आनी जेन्ना रेस्पेक्टान सांगून कळना तेन्ना मागीर मिटींगेक तापचें पडटा आनी ही मिटींग आज कॅन्सील जाल्ली आहा। फक्त आमकां 3 जाणां न्ही तांच्या सुद्दां कावन्सिलरांक दिसता की बाबा ही मिटींग कित्याक जायना काय म्हणून। ऑर्डिनरी मिटींग घेवपाक जशी ताणें घेतली ना, चेअरपर्सन आपली ताणें जी हांव खबर ना कित्याक मनमानी करता ती, पूण चेअरपर्सन कमी उलयता आनी जो सायडीन तो बसला तो आपूण कित्याक जिवाक सजमता तो म्हाका खबर ना। जो पयलींचो वायस चेअरपर्सन आहा तो ताका म्हणटा घे गो मिटींग आमी चोया खंय घे गो मिटींग, हाका आमी घरा बसयला तो आनी आतां थंड बसपाक जाय तो चड उसळपाक जायना कित्याक ह्या लोकांक संवय जावन गेल्ली आहा। चेअरपर्सन ती तोंड बंद करून ओगीता पूण हो चड उसळटा। सो चेअरपर्सनान जेन्ना ताका म्हटलें तुमी आपल्याक लागना तेन्ना ते उतर ताणें ताका म्हटलें तूंय आमकां लागना, सो तूं आमकां लागना अशें हें उतर जावं जाल्यार तूं वच गो म्हटलें म्हणून तें कितें अशीच अनपार्लमेंटरी लँग्वेज जायना। आमी कोणाक गाळयो मारल्यो ना हांगा ह्या कावन्सिलरांनी बायल मनशे कावन्सिलरांक बुरश्यो गाळयो मारलेल्यो आहा। हें आमी न्ही स्वता तांच्या कावन्सिलरांनी सांगलेलें आहा। सो हांव मागता
चीफ ऑफिसरा लागीं तुवें एक्शन घेवपाची गरज आसा. चीफ ऑफिसर शूड एक्ट व्हेरी नॉर्मल वे आनी तो एक्ट जाला. ताणें मिटींग कॅन्सील केल्या, ताका देव बरें करूं म्हणटा. पूण आमी जे कावन्सिलर हिंगा इलिगल केस जाता ताचेर असोच निशेध मारतले. आयची बसका आपयल्ली ती सोप्याचे टेंडर काडपा विशयी. मार्चा पयलीं हे टेंडर काडपाक जाय, पूण ही बसका जालीच ना. दुसरे अर्थसंकल्प ह्या विशयाचेर बसका घेवपाची आसा अशें पालिका अध्यक्ष सतीक्षा गडकर हांणी सांगलें. स्पेशल मिटींग आशिल्ली ते कारण म्हळ्यार सोप्याचें सोपो मार्च 31 पयलीं आमकां तें टेंडर काडपाक जाय आशिल्लो पेपरार घालपाक. म्हूण आयज सांजचो येवन बोवाळ जालो की थोडे कावन्सिलर म्हणपाक लागले की तुमी ही मिटींग पयलीं कशी काडली, पयलीं बजेट मिटींग काडपाक जाय आशिल्ली. पूण हांवें जेन्ना आतां लास्ट इयराचें हें काडून पळयल्यार बजेट सोपो हेजी मिटींग पयलीं जाल्ली आसा आनी बजेट ही मिटींग आसा ती मार्चान जाल्ली आशिल्ली. पूण तांच्यांनी तांकां कसलो राग आशिल्लो कितें खबर ना. तांच्यांनी येवन एकदम बोवाळ केलो, एकामेकाचेर हें केलें, कोणी कोणाचें खाल्लां म्हणलें, सगळे भितर फ्रॉड आसा म्हणलें म्हणून मिटींग घेतल्या. आतां कितें फ्रॉड आसा तेंच्यांनी दाखोवचें न्हू, प्रूफ करचें कोणी कितें खाल्लां तें हाजी. ह्या पॉयंटार जर कितें फ्रॉड आसा टोल टॅक्साच्या सोप्याच्या तेंच्यांनी प्रूफ करचें कोणी कितें खाल्लां खंयच्यान तें पळोवया मागीर. मिटींग आयची जालीच ना, तेन्ना इश्यू कांयच ना. तांकां तें बोवाळ करपा आशिल्लो तेंच्यांनी केलो आनी ती गेली उठून. सो आतां मुखार बी कितें जातली मिटींग? आतां पळोवया, उलोवपा जाय डिस्कशन. आतां एक आमकां बजेट मिटींग ही काडची पडटलीच. सो ती आनी ऑर्डिनरी मिटींग कितें? ऑर्डिनरी मिटींग आयज हें घातल्या हांवें मेसेज घातल्या. कितें कन्फर्मेशन बी लास्ट टायमाची थोडी आशिल्ली ती कन्फर्मेशन सगळ्यांक दिवपा जाय. त्या कन्फर्मेशन जावन काम करपाक मेळना न्ही, रेजोल्युशन जाय न्ही.